आयज आमच्या विलगाचो दुसरो दीस पूण पळयता जाल्यार अद्वीक न्हिदलेलो पूण ताच्या वांगडा ताची मम्मा बी न्हिदलेली. घरांतली खूब कामां आसली ती मान आनी भयणीन केली. नुस्तें हाडलेलें तें उजरयलें, ताल्ल्यांक मीठ लावन दवरलें आनी माणक्यांक हळदीचो पिठो आनी मिरची पावडर लावन मातशें मॅरिनेट करून दवरलें. तेज्या वांगडा बांगडे आसले तांकां बीन लायले. आतां कितें करपाचें? अरे आतां कितें करपाचें तें हांव करतां. चल, बरी ताल्ल्याची कडी करपा दवरली, बरी तेफळ घातली तितून आनी शिजोवन तितून ताल्ले घातले. ताल्ले घातलकीर बरो घमघमीत वास येयलो ताल्ल्यांचो. आनी मागीर आमी 4 सुमार अशी चायेक भायर सरली. हॉटेलांत पावली आनी थंय बॉम्बे पाव भाजी ऑर्डर केली आमी. मान मसाला डोसा ऑर्डर केलो आनी पप्पान उत्तप्पा ऑर्डर केलो. आनी आमी खाली बीन आनी अद्विकाकूय मातशें बरयलें. अद्वीक पळय खाता. आनी मागीर आमी भायर सरली आनी आमी थंयच्यान घरा वचपा येयली. आनी सुजन आशिल्लो ताका टाटा बाय बाय केलें. परत सुजन आमकां वाटेर दिसलो, तो 2 व्हिलर घेवन आशिल्लो, ताका परत पप्पान बाय केलें आनी आमी वचपा येयली. ही पळय परत म्हाका ही दिसली. अशें लेफ्ट घेतलें की आमच्या घरा पावतात. तुमी बीन केन्ना येयात आमच्या घरा. असो करून आमचो ब्लॉगाचो दुसरो दीस सोंपलो. चलो परत मेळोया सगळीं. बाय बाय बाय.